व्यास रघुपती वेदव्यासाक वंदन करून आमकां म्हाका एक मेळ्ळेलें पंढरापूर नंतर हें एक रामेश्वर ट्रिप. तशी आज हांगा स्पेशल म्हळ्यार सकाळी पुरी भाजी आनी एक हिंगा चटणी ಒಟ್ಟು इडली. ಸಕ್ಕಡ ಮೇಳ್ನು एक काम करताना भायरी भायरी प्लेस येवन आतां रामेश्वरम सक्कट जन हेल्प करता करता पुरी गी आनीक आनीक विंगड विंगड आयटम करया म्हूण दिसता. तशें आज एक ड्राय फ्रूट घालून फ्रुट्स आनी ड्राय फ्रुट्स मिक्स करून एक शिरा ತಂತು ಆ್ಯಪಲ್ फ्रुट्स म्हणून फ्रुट्स न्ही ड्राय फ्रुट्स म्हणून ड्राय फ्रुट्स न्ही दोन्ही मिक्स करून फर्स्ट टायम केल्लें शिरा विंगड आयटम करका म्हणून. आनी दनपारा बन्स आसा, बन्स चटणी आनी एक श्रेया स्वीट्स दाखून एक बादामी हलवा. श्रेया स्वीट्स बारी एक लायक कोड्याला दाखून वची हांगा हाडलेलें आसा. मागीर दनपारा जेवणाक दाळी शीत सार कॉमन आमगेलें दाळी तो नाशी आमगेलें आमचे जेवण ना ते ना खंय गेल्यार तें जेवूक आमकां दाळी तोय आसल्यार जेवण कंप्लीट म्हणून अर्थ. ताजे नंतर दनपाराक एक मिक्स नवरत्न म्हणून एक रंदय सुक्या वरीची तांतू कॉर्न कॅप्सिकम टोमॅटो आनी घालून एक विंगड टायपार केल्लेलें आसा. आनी उपकरी तांदले बेबे उपकरी कॉमन गोडशें दूद पाकू. मागीर दनपाराचें एज युजल जेवण. सांजवेळा सांजवेळचे तन्नीचे सिंपल करून केला. मागीर रात्री जैन फ्रायड रायस आनी एक गोबी मंचुरी. मागीर दाळी शीत सार कॉमन. तशी हें पुरो आयटम आयची स्पेशल. हांगा आमकां मेन मुख्य जेवण एकल्या निमित्तच कशें जायना, ग्रूप मेळ्ळ्यारीची असल कडेन भायर गेल्ले कडेन आमकां सहकार मेळ्ळ्यारीची पुरा प्रोग्राम सक्सेस जावच्या कार एक मूल. तशी बेळतांगडीची टीम गणेश मामू, गणेश मामू आनी टीम मस्त खंय गेल्यार एक सहकाराक आमगेले मठाचे फंक्शन म्हळ्यार तांणी रेडी आसता ती तुदी पयर म्हळ्यार हांगा मेळकुள்ள तांणी आमी पावका जाल्यार पूण तांणी पावता ती गणेश मामा आनी टीम तांगेले सहकारू प्रति टायम मेळटा एज युजल. हांगा रामेश्वरम अंतूय बारी खुशी तांगेले ಒಟ್ಟು आमी मेळ म्हळ्यार एक ते काम करच्या खुशी विंगड तांगेले एक तांणीच ग्रूप करून घेवन येता ती. तशी आजी हांगा येयले पयरी येयली ती लास्ट वरेन हे कॅम्पांत आसतात तांणी. तशी तांगेले ಒಟ್ಟು एक काम करचें म्हळ्यार बारी एक हुम्मस म्हळ्यार एक आमकां सहकार तांगेले मेळटा आनी आमगेले सहकार तांकां आसता. एक चंदाय प्रोग्राम जावच्याक व्हड सपोर्ट कारण हांव महेश पै म्हणून वाशी देखून वाशी मुंबय म्हगेले मूल दोंडರಂಗಡಿ देखून हरिगंडे दोंडರಂಗಡಿ.